तरी डिसिजन घेतला 15 तारीख उपरांत सुरवात जातली म्हणून ही सिग्नलां बसयलेली. म्हाका दिसता ही सगळी सिग्नलां बसयलेली खरेंच जाय थंयसर घातली म्हणून म्हाका कांय हरकत ना. घालपाक जाय ती घालपाक जाय, कोणाक लोकांक त्रास जायना जावपाक, ट्रॅफीक बरे भाशेन फ्लो जावपाक. पूण नो ते आतां जाग्यार घातल्या म्हणजे तिका कामाई अडोवपाची हो आउटसोर्स केला तेजी कामाई अडोवपाची आनी गोव्हर्मेंटाचे म्हणजे 30% कितें आहा तें सोडून दी म्हणजे कितली घातल्या त्या प्रमाणे हिसाब केला आसतलो मंत्र्यान आनी त्या प्रमाणे आउटसोर्स केला आसतलो आनी आपल्याक कितें दिलां आसतलें देखून हें आउटसोर्स करप आनी गरज ना थंयसर सिग्नल घातली. ह्या बाणावळीकर मतदारसंघात आनी नुवेंकर मतदारसंघात उलयता कित्याक ह्या दोनूय मतदारसंघात हांव रिप्रेझेंटेटीव आसलो म्हणटच म्हाका हे आमचे इगोर्ज्यो इस्कॉलां आहा ती जावं दुसरी इस्कॉलां आहा ती दुसरी इन्स्टिट्यूशनां आहा ती म्हाका रिक्वेस्ट केलो कित्याक थंयसर कोण आवाज उलयतलो कोण सांगतलो कोण ना कित्याक आमदार आहा डेव्हलपमेंटाक गेलेले ते आहा ना ते कोणाक खबर ना. सरकारान ही सिग्नलां घातल्या जे न्हू त्या जाग्यार सिग्नलां घातल्या रस्त्याचे रोड मॅपींग सारकें ना, मार्कींग सारकें ना, रस्ते सारके ना आनी थंयसर सिग्नलां घातल्या आनी AI कॅमेरा घातल्या लुटपाक आनी म्हाका दिसता हे मोबिनान शेमलेसली तेणें चिंतपाचें आनी तेणें हे विड्रॉ करपाची सिग्नलां जाय थंयसर घातली म्हणून म्हाका कांय ना. म्हाका दिसता मंत्र्यान टूर करपाची गरज आहा ह्या शेड्या गांवांनी ज्या सिग्नल घातल्या थंयसर कित्याक गरज आहा ती हो हेणें आपल्याक लुटपाक जाय म्हणून एक आउटसोर्स करून लांबसाम कितें घेवन दिला जाल्यार हांव नको आनी ती सिग्नलां जायन कोणें आयडेंटिफाय केल्या कोणें कलेक्टरान केल्या ही चवकशी करपाची गरज आहा. Like, subscribe, and get notified.